असली तुमच्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट परत करची पडटा आनी सांगपाक एक पाळी आयल्या की जे क्रायसीस म्हणटा जशें आतां गोंयांत हे जाल्ले आसात आनी कॉन्स्टिट्युशनल क्रायसीस म्हणल्यार हरकत ना की निर्माण जाल्ले आसात आनी ताका लागून आमी कालच्यान गव्हर्नरा कडेन आमी मॅडम गव्हर्नरा कडेन 2 फावटी रिक्वेस्ट केल्ल्यो. पयलीं आमी तांकां एक लेटर धाडलें आनी तेजेर आमी अशें म्हणलें तांकां की ज्या पद्दतीन जे वातावरण चलता हांगा ज्या पद्दतीन सरकार जे आसा ते आसून नसल्याक जमा आसा जे तेंचे आमदार मंत्री किंवा घटक पक्षाचे मंत्री जेंचे भितर उलोवप जाता आनी ताका लागून तेंचे भितरच एक भिरांत म्हणजे भीती निर्माण जाल्ली आसा की ह्या सिच्युएशना भितर हावस डिजॉल्व जावंक शकता, राष्ट्रपती राजवट लागपाक शकता, सस्पेंशन एनिमिशन असे प्रकार घडपाक शकतात आनी ताका अशें दिसता की ह्या सरकार म्हणजे जे सरकार आसा तेजे पयलींची हिस्ट्री जर पळयत जाल्यार असल्यो गजाली घडलात अश्यो आतांय घडपाक शकता हे तेजे भितर उलोवप चालू आसा. आनी ह्या आदाराचेर आमी महामहिम गव्हर्नरा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली, आमी लेटर बरयलें तेजेर रिक्वेस्ट केली की आमकां हेजे सविस्तर चर्चा करपा खातीर आमकां टायम दिवचो. त्याच बरोबर आमी आनी एक रिक्वेस्ट केली तांकां की अशें जर सिच्युएशन कितें क्रिएट निर्माण जालें आनी सरकाराच्या वतीन जर असो प्रपोजल आयलो की असो तांचो विचार जर जालो की हावस डिजॉल्व करचें आनी परत इलेक्शनाक सामोरो वयचें अशें जर तेमी सिच्युएशन क्रिएट केले करपाक शकता अशें तेंचे भितरच भिरांत आसली जाल्यार तुमी मान्यता दिनाकात आनी एज अ सिंगल लार्जस्ट पार्टी जे आमी आसात काँग्रेस आसा तांकां आमकां पाचारण करचें, आमकां कॉल करचें, आमकां संदी दिवची की मेजॉरिटी प्रूव करपाक. निवडून दिल्ले आसा ते 5 वर्सां खातीर दिल्ले आसा आनी अवघे 2 वर्सां कंप्लीट जाता आसा. 2 वर्सांनी इलेक्शन येवप ह्या कोणाच्या हिताचेर म्हणजे बऱ्याचें न्ही. स्टेटीक परत इलेक्शन लादप म्हळ्यारच स्टेटी भितर बर्डन म्हणजे फायनान्शियल बर्डन हेतून घालप हें कोणाच्या हिताचें आसना. तेन्ना 5 वर्सां खातीर जेन्ना निवडून दिल्ले आसा ते 5 वर्सां कार्यकाळ काडपाक जाय आनी हेजे खातीर जर ह्या सरकारान जर अशें विचार केलो जाल्यार हावस डिजॉल्व करनासतना आमकां संदी दिवची मेजॉरिटी प्रूव करपाक. आनी ही आमी विनंती आयज पयल्याच फावटी करता अशें न्ही. हेच्या पयलीं सुद्दां आमी 4 फावटी महामहिम गव्हर्नरा कडेन गेल्ले आसात आनी हे 5वी फावट आमी रिक्वेस्ट करपाची की आमकां संदी दियात. हाच्या पयलीं सुद्दां आमी म्हणलां की प्रेझेंट गव्हर्नमेंट आसा तो आसून सुद्दां ना के बराबर आसा. तेन्ना कित्याक तेंचे खूब मिनिस्टर जे आसात ते स्टेटमेंट काडटा एकमेकाच्या एगेन्स्ट. ते स्वता म्हणटात की आयज चलयता थिंग चलोवपाक कोण ना, सरकाराच्या वतीन मुख्यमंत्री ना किंवा कोणूच ना तर काही ऑफिसर चलयतात आनी ऑफिसर चलोवन ते गोंय खंय व्हरपाचे आसात अशें तेंचे मंत्रीच म्हणटात. काही मंत्र्यान तर अक्षरशः पाट फिरयल्ली जे सेक्रेटरीयेटान वचपाचे तशें अनेक गजाली घडलात. ताका लागून आमी टायम टू टायम म्हणा की हो सरकार फक्त कागदाचेर आसा, नंबर जे आसा मेजॉरिटी आसा म्हणटा पूण कागदाचेर. तेन्ना सरकार खऱ्या अर्थांनी जे गोंय फुडें व्हरपा खातीर कार्य करपा जाय चलपा जाय तसो चलना. काही ऑफिसरांच्या हातांत ऑफिसरांच्या हातीक आसा आनी ते चलोवपाचो प्रयत्न करता आनी गोंय एक सायडीनी फुडें वचपाचें सोडून गोंय फाटीं वयता. तेन्ना हांकां पयलीं आमी हेची विनंती केल्ली की डिसमीस करचें आनी आमकां संदी दिवची पूण दिवप जालें ना. आमदार कशें कमी करपाचे तो प्रयत्न जालो आनी हेच्या पयलीं तें घडलें बी. आतांय परत सिंगल लार्जस्ट पार्टी काँग्रेस आसा. आतांय सगळे पॉलिटिकल क्रायसीस म्हणजे जे कितें दिश्टी पडटा ते वेगवेगळे. काल सुद्दां तेंचे काही मंत्री जे आसात अनेक मंत्री ते स्वता म्हणटात की सीएमाचें कंडिशन बरें ना. त्याचं उत्तर हेजें की फुडें यूज करतात कशें पद्दतीन कंडिशन आहा तें. जाल्यार अशें जर खरें कंडिशन आसा किंवा सीएम जर आमी सदींच म्हणलां हे विरोधी पक्ष आसून सुद्दां आमी सदींच म्हणलां की सीएमाच्या हेल्था बद्दल आमी सदींच काळजी केल्ली आसा. तांकां गेले 2 वर्सां भितर मनीसपणाच्या नात्यान आमी तांकां सदींच सहकार्य केल्लें आसा. जावं त्या हावजाक आसूं की हावजाच्या भायर आसून आमी तांकां सदींच सहकार्य केल्लें आसा की ते हेल्थाचो प्रश्न तो. आनी सदींच आमी हें म्हणलां की त्या जाता तितले बेगीन बरें जावचें आनी आतांय म्हणटात त्या जाता तितले पयलीं रिकवर जावची बरें जावचें
आणि कामाक लागचे. पण त्यांच्याच मंत्री काल काही वचून मेळोन येयलात का कितें म्हणटात ते त्यांचे भितर चर्चा चल्ल्या की सीएम आतांची परिस्थिती जी आसा ती सामकी कठीण परिस्थिती आसा आनी त्यांची कंडिशन बरी ना अशें म्हणटात. तेन्ना ते फक्त ते म्हणटात तेच आमकां आयकूं येता. ताका लागून आमी आयज महामहिम गव्हर्नरा कडेन आमी एक पत्र बरोवपाचें आसा आतां परत एक फावटी की तुमी सांगचे की सीएमाचे जे हेल्थ कंडिशन कशें आसा. हाज्या पयलीं आमी खूब फावटी पार्टीच्या वतीन आमी सगळ्यांनी वचोन सुद्दां तेंचे कडेन म्हणलां की सीएमाचे हेल्थ क्वॉलिटीन हे करा, रिलीज करा, पूण करप जालें ना. पूण आतां तेंच्याच मंत्री म्हणटात की कंडिशन बरोबर ना. तेन्ना महामहिम गव्हर्नरान तरी तें क्लियर करचें कशे पद्दतीन आयज कितें आसा हेल्था बद्दल, कशें हेल्थ आसा. हे सगळे अफवा वेगवेगळी पसरल्या, वेगवेगळ्यो अफवा. जे जर अफवा त्यो स्टॉप जायना जाल्यार कोणाक कितें खरें कितें चल्लां तें कळत ना. आनी तेजे खूब मंत्री जेन्ना अशें म्हणटात तेन्ना आमी मॅडम गव्हर्नरा कडेन रिक्वेस्ट करतात तेणी क्लियर करचें की सद्याचे हेतून कंडिशन सीएमाचे एक्झॅक्ट कितें आसा हें रिक्वेस्ट करपाचें आसा. आमी रिक्वेस्ट करून सुद्दां एक फावटी आमी तेंचे एडीसी मार्फत फोनाचेर आमी रिक्वेस्ट केली की आमकां मेळपा जाय, आमी डिस्कस करपाक सोदतात. पूण आमकां परत मॅडमीक विचारून सांगता म्हणलें परत फोन येयलोच ना. पण सांजचे मागीर आमी आनी रिटर्न आनी एक फावटी तांकां रिमांयडर दिलो आनी रिक्वेस्ट केली की आमकां आपोवचें, टायम दिवचो मेळपाक. पूण आजून परत 24 वरां म्हणजे दीस कंप्लीट जालो. काल ह्या टायमाक आमी तांकां सेकंड म्हणजे रिक्वेस्ट केल्ली, आजून पर्यंत तांचो कॉल आमकां येयलो ना. आनी उलट आमकां दिश्टी पडटा, तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांत दिश्टी पडटा की काही ऑफिस बेरर त्यांच्या भाजपाचे वचून तांकां मॅडम गव्हर्नरा कडेन वयतात, काबोचेर वयतात येतात मेळटात. तांकां मेळपाक टायम आसा, तांकां तेंचे कडेन बसपाक टायम आसा, तेंचे कडेन विचार करपाक टायम आसा. पूण आमकां एक प्रमुख विरोधी दल आनी हेचे लिडर ऑपोजिशन म्हणून हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केला की आमचे वतीन आमी येवन मेळपाक सोदता, आमकां टायम दिवचो. आमकां आजून टायम दिवप जालें ना. खूब वायट दिसता की गव्हर्नर जे राजपाल हाऊस जे आसा हे तेंचे तेमी गरिबांत दवरपा जाय. आयज ते कसले पार्टीचे ऑफिस न्ही, ते ऑफिस बेरर वयता त्या प्रमाणे पार्टीचे ऑफिस दिसता, ते पार्टीचे ऑफिस न्ही. ह्या महामहिम गव्हर्नराचो हो कागद जे गव्हर्नरची जे गव्हर्नर प्लेस आसा ती सगळ्यांक न्याय दिवपा खातीर आसा. आनी आमकां न्याय आमी मागतात कालच्यान, म्हणजे न्याय आमी डिस्कस करपा खातीर. हे जर काल पासून आमकां जर टायम दिल्लो जाल्यार आमी सविस्तर ही सीएमाच्या हेल्था बद्दल सुद्दां चर्चा करून कितें फॅक्ट आहा तो आमकां कळटा आसलो. पूण हे आमकां कळोंक शकलें ना. दुसरे आसात ते आपल्या संपर्कांत आसा म्हणून टोटली फट जावन आसात. आमच्या लिडरांचेर आमकां विश्वास आसा. आमचे लिडर जे आसात ते खंयच वचपाचे हेतून ना. जे कोण वचपाचे आसा, बळी पडपाचे आसा तेजे पयलीं पडले. आनी अशे पद्दतीन हें गोंय खंय तरी आयज फाटीं वचपाचें सोडून आयज म्हणजे फुडें वचपाचें सोडून फाटीं वयता. ताका लागून आमी महामहिम गव्हर्नरा कडेन आतां एक रिक्वेस्ट करतले. फाल्यां परत आमी सीआरपी आमी 11 वरांचेर आपयल्या, तेन्ना हाजेर सविस्तर चर्चा आमी फुडें करतले.